मॉर्निंग आयच्यू फॅमिली. आय होप तुम सगळीं बरे आहाय आनी आमी बरे आहाय एंड वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. आनी जे मॉर्निंग उठोले आतां आनी बाबा आतां पोतू फिट केला आनी पोतून न्हिदलो तो. आतां 8 o'clock जालें, मातशें लेट जाला आयज उठपाक. आयज मातशें उठपाक लेट जालो आनी गलू आनी पापा दोगांनी सकाळ गेलो आहाय तेका पासे गेले तेशी तर आयज ब्रेकफास्ट आपूण भायर सावन हाडटा म्हणून ब्रेड आनी भाजी म्हणून. सो आतां राती मागीर आयन करपाक उलोवलें तें हांव आतां कोताचें आयन करपाक वय पयलीं आनी मागीर म्हणटा चाव कोता मागीर मेळटा तुमकां दाखय तुमकां ब्रेकफास्ट हाड म्हणटा तेणें. गुड मॉर्निंग वन्स अगेन. सो आमचे ब्रेकफास्ट बी जालो आमगेलो आनी सगळें कामूय जालें. बाबाय क्लोज बीन आयन करून तें सगळें केलो हांवें. पोतून तुपाक घायलो आनी पोतून सुकोमी घायलो आनी मुगे तेन्ना म्हळ्यार नुस्तें हाडपाक गेलोलो. कालसर आमी हिंगा रांदपाक स्टार्ट केलो न्हू, सो नुस्तें हाडलो तेणें. आतां थिंगा मार्केट आसा थिंगा आनी आतां तेणें क्लीन बी केलां सगळें नुस्तें साफ बीन करून दिलें तेणें म्हाका. आनी अशें एक कडेन मसाला लायला आनी तें दाखयता तुमकां. आनी तो बाबा आनी जागो आहा आतां. अच्छा हें एक नुस्तें कुड्यां घालपाचें सगळें न्हू, बट थोडें म्हाका जाय तें दोता आनी थोडें मागीर फ्रिजान दोता. तेणें सगळें एक बारा साफ करून दवरलें थिंगा. आनी हेचें कोमल हाडलें तें आमकां जाय तें आमी हेचें मसाला लायला आनी हें म्हण तूं हाडून मागीर जालें ऑलमोस्ट वांटून तें. आनी आतां कडी करपाची. तें कितें कोताय तें चोवपाक वयता आतां दोगांनी बाबा आनी पापा ते गेलो. ओके तेंकां हांव तें हांव वयता रांदपाक मुगेलें तो हें कोता आसतना तेका तो सद्या आहा. ओके आतां हांव रांदता आनी मागीर मेळटा तुमकां. हाय बॉयज एंड गलू हेंचे गर्ल. हाय गलू. वो बुदुश चल तुम कॅरी ऑन कराय हांव वयता रांदपा. हयसर कोडी जाली तें नुस्तें नांव म्हाका खबर ना कितें. आनी तेचे बाबा येवदा तापपा दवरला हांवें. तेगे आतां न्हांवपा टायम जालो तर रायस करपा दवरता पयलीं आनी मागीर तेगे रेडी कोता सगळें क्लोथ्स बीन काडून दवरपाचें. तो जागो आहा आतां. बाबा न्हांवन बीन जालें आतां नुस्तें फ्राय करपा वयता. बाबा वचून न्हिदलो आहा आनी तो आनी गलू दोगांनी ती मागीर पावपाक गेले थिंग घरा कडेन. बाबाचें न्हिदोन आहा दाखयता. समतें तुमकां इवनिंग मेळटलें कित्याक आतां लंच नुस्त्या पयलीं फ्राय कोता मागीर लंच कोता. बाबागे क्लोथ्स म्हणटा हें वॉश करून घायले मागीर चोवपाचें इवनिंग कितें प्लॅन आहा तो खबर ना. बाबा न्हिदलो आसतना मागीर आमी मातशें चोयताय न्हिदपाक मेळटा जाल्यार आनी मागीर मेळटाय तुमकां. Later that same evening. गुड इवनिंग एवरीवन. आमचे च्या बी पीन आतां मातशें भायर सरलें जुडियो वचपाक. म्हाका मातशें ड्रेसीस घेवपाक आहलोले कित्याक आतां मिसा बी वचपा आहा न्हू. सो म्हाका ड्रेसीस बीन कांय नाय पयलीं मातशें फीट जायना तर. आनी बाबा वचून न्हिदला आनी गलू हाचे मुखार तेका पयलीं ड्रॉप कोताय थिंगा आमगे घरा कडेन आनी मागीर वयतली तेशी. ते गलू मुखार बसला आनी बाबा आमगे कार्ड्स घेता. गलू हाय गलू शी हाय. अरे गलू गोईंग दादा हाऊस. येस गलू. आनी मागीर जुडियो गेलो म्हणटकूच मेळटाय तुका तेका पयलीं ड्रॉप कोत्ताय आमी गलू कितको बसून आहा तेचे फ्रंट सिटार. आमी आतां जुडियो पावले आनी बाबू उठला आमगे वचून. आनी हे सायडीन रोड ब्लॉक आहा एक्चुली सो ताका लागून आमी बिंदासांचे भोंवपा मेळटा हिंगा. बाबा आनी कितें करून वयताय तेचे दोगांनी पात्रांव. चयता भितर वचोन कितें मेळटा जाल्यार म्हाका घेवपा सारकेंच. न्यू स्टॉक केलें दिसता तेंगेलो. आमगे जुडियो शॉपिंग जालें फास्ट केलें आमी आनी ट्राय बीन कांय केलें ना. सो ताका लागून फास्ट जालें आमगेलें आतां वयताय चला. बाबा
बाबा हा जागोचे सो मागीर घरा वचून मेळटाय तुमकां. हांवें एक 4 ड्रेस सिलेक्ट केलोले सो मागीर ते सगळे घेयले आमी. ट्राय बी कांय केलें ना कित्याक थिंगा ट्रायल रुमा कडेन भरपूर रश आहलोली, लायन आहलोली सामक्यो. सो हांवें म्हणलें ते आनी ट्राय करना कित्याक म्हाका कळटे भशेन तेंगे सायज पयलींची आहा. सो बट तेंगे सायजीस मातशे डिफरंट येता. एक पाट मिडियम जाता म्हाका, एक पाट लार्ज आहा तो जाता. सो हांवें चोयन बेश्टेक घेयलें कित्याक ते खेळपा वचपा लेट जाता अशी म्हण आमी गेलोली बरी लेटूच गेल्ली. आनी मागीर आतां मागीर घालून चोयता इनकेस जायना जाल्यार मागीर म्हणटा केन्ना वयतना 30 days आसता तेंगे एक्सचेंज करपाची. ते मागीर चोयता मागीर केन्ना जायना जाल्यार. आनी आतां म्हाका डिनर रेडी करपा जाय. डिनरा हांवें छोले करपा दवरलोले, फुगोंक घालून दवरलो ते मॉर्निंग आनी ते आतां करपाचे. आनी क्लोथ्स म्हणटा पप्पा गेलो तो आयन कोतलो तेंचा लापूड कोत म्हणून आमी तशें ते डिवायड कोताय काम दोगांनी. सो मागीर ते तो कोतलो आनी मागीर मेळटा आतां मातशें पापा पयलीं फीड कोता आनी मागीर मेळटा ताका न्हीद घालता पयलीं आनी मागीर चोयता करपाचें डिनर रेडी करपाचें. जाली 7:30 जाली ऑलरेडी आतां. सो सी ऑल मागीर बाबा फीड कोन्न आतां जाला आनी आतां रांदपा स्टार्ट कोता. तो न्हिदलो थिंगा ताका न्हिदयलो आनी आतां पयलीं छोले कुकराक घालून सिटी मारता पयलीं आनी मागीर दाखयता तुमकां. हेचे छोले थोडेशेच येयले आनी त्या पासून एक्स्ट्रा जाता आसता म्हाका ते हांव मागीर सॅलड करपाक दवरतलें हें कोन्न बॉयल कोन्न. सो आतां हें पयलीं हेचे कुकराक घालता आनी मागीर नेक्स्ट आतां कितें ऑनियन टोमॅटो म्हाका मातशें फ्राय करपाचो.